Raya villagers gathered at Bakpat to oppose construction work on a no-development slope. They said the project would harm the environment, reptiles, birds and animals. The villagers also highlighted that 17 trees have already been cut in the wake of construction of the project. The construction is coming up in a no-settlement zone, where 18,000 square meters has been put for settlement under Section 39 of the TCP Act. This project is also opposed by the village panchayat, which has objected to its conversion. कोणाकूय क्रिटिसाइज करपाचें ना. आमकां आमचो गांव, आमचो दोंगर, आमचे हांगा आसा ती जनावरां वो ती रेप्टायल्स कितें आसा ती आमकां सांबाळून दवरूंक जाय. कित्याक तुमी पळयलां आसतलें आतां फाटीं आमचे राय एक वाघ येवन एक्सिडेंट जावन भुरगो पिलो ल्हान मेल्लो न्यूजांनी हाडलोलें. सो हे डिस्ट्रॅक्शन जाता म्हूण हे गांवांत पावता. सो आमकां आमचे राय गांवांत हे फुडें आमकां रेजोल्युशन घेयलां. हे फुडें आमचे दोंगर, आमची शेतां वो आमचे आनी कितें आसा आमचें प्रिजर्वेशन आसा, आमची तळयो, आमची तळी आसा ती आमी सांबाळपा जाय. आमचे पुर्वजांनी हे कोणें आमकां दिवूं ना, हे आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांबाळून दवरलें, देणे आमगेलें. सो हे सांबाळपाक आमचे पंचायत जितले 11 मेंबर भोंवता, आमी गांवचो लोकूय जायतो वावरता. BMC आसा, बाब झेवियर चेअरमॅन आसा, तोवूय जायतो पट्टीड हेचेर मातशें लक्ष घालचें आनी हे ताबडतोब स्टॉप करचें. जी कंस्ट्रक्शन जाता ती हिल कटिंग चलता ते उपरांत आनी इश्यू आसा. हांगा आनी एक 18,000 सुमार स्क्वेअर मिटर नो सेटलमेंट झोन आसा तो चेंज ऑफ सेटलमेंटाक आयलो आसा अंडर 39 हेचेर वचो वो. सो हांव कितें म्हणटा, हें कितें अरे नो सेटलमेंट आसा तें पत्ते सेटलमेंटान हो दोंगर हिंगांनी कितें येवपाक शकता? हिंग चडपा जायना मरे. कितकोन येतें? It was only part because here to get no development slope already the regional plan RP 2021 so amgelo draft plan yelolo kintu no development slope dakoilolo and dek lagon wo settlement koruna final draft elementary koruna final notification elementary koruna to so it was a no development slope. Ata under section 39 poir raite areas not only raya erokud and tini conversion angaila under section 39 and as per that 18,000 square meters which is completely a no development slope settlement angaila I mean apply keltene for change of zone. So ami bakbata lokani soglani kit 70 kit objections gaile raya biodiversity ami objection gaila under section 42 of the biodiversity act. Panchayati issue discuss kelo. We have also panchayati no objection gela not to allow the conversion of this. इंतू प्रॉब्लम कितें जाला वो डो डेव्हलपमेंट स्लोप म्हणटा तो आमी वो आम फर्स्ट स्पॉट आमी सेकंड स्पॉटार वयतले आनी जशें आमचे एअर स्पिकरान सांगिल्लें ते भाशेन वो दोंगर आख्खोच कंटिन्यू जायन थिंगा सोंसड्यार जो गार्बेज घाताय तो एकूच दोंगर वो सेम आनी मागीर सावथ मागीर वयता आनी कुट्टोर वयता तेच मागीर वयता आनी वेर्ना जॉइन जाताय ते कळ्ळें. सो जस्ट एज तेणें सांगलो तेश करून तो वो लेपर्ड येयलोलो हिंगा हूंय तो मानोरा तो दोंगर आकले कंटिन्यू करून भरना. सो दिस इज अ कॉरिडॉर. तेन्ना तुमकां फायल बी आयला ही पंचायतीन हें करपा? पंचायतीन येयल्ली फायल पूण आमी हें दिवं ना तेका परमिशन दिवं ना. मागीर सेक्रेटरीन दिल्लें दिसता म्हाका कांय खबर ना. तुमकां पंचाक कांय खबर ना? ना आमकां कांय खबर ना. सेक्रेटरी दोळे धापून खबर ना मागीर कितें जालें तें आमकां कांय खबर ना. पडली पूण दिवं ना तेन्ना. तुमगे आतां हें कितें स्टँड कितें स्टँड आतां लोकांक कितें जाय तें करपा न्हू. लोक म्हणटा नाका तुमी स्टॉप करपा लोकां फाटल्यान आहा न्हू. मॅडम नांव कितें तुजें? जासिंता रायस. Like, subscribe and get notified.